The Chavdi Kanakona fish market has reportedly fallen into extreme unhygienic conditions, with maggots visible in the gutters and a pervasive foul smell in the surrounding area. Locals have expressed concern over the cleanliness and urged authorities to take immediate action to restore sanitation and ensure a safe environment for vendors and visitors. चावडी काणकोण गोवा हे चावडेचे नुस्त्या मार्केट आनी हांगा परिस्थिती जर पळयत जाल्यार सामकी बिकट परिस्थिती आसा. हे नुस्त्याचें उदक वचपाचें गटर हांगा सारके किडे पडल्यात आनी दुर्गंधी इतली पसरल्या की उलोवपाचें ना आनी वासूय घेवपाचें ना अशी परिस्थिती जाल्या. ही गटाराची परिस्थिती अक्षरशः किडे पडल्यात आनी अशे किड्यांनी आमचे काणकोणकार हांगा हे नुस्तें घेतात. शेनवाराचो बाजार भरता आनी हांगा रोगराई जावपाक शकता. कॉन्सर्न ऑथॉरिटीचे मनीस हांगा केन्ना पावले ना काय कितें म्हूण आतां लोक गंभीर प्रश्न करतात. खरें म्हणटा जाल्यार हांगच्या जें चिखल जें घाणीचें उदक जें नुस्त्याचें उदक साचलां हाची खंय तरी विलेवाट लावपाक दिसली, पूण तशें कोण लावपाक सोदना आनी हांगा पळय सारके किडे घुसघुसूंक लागल्यात. ही दुर्गंधी घेवपाक जायना. सामकी वायट परिस्थिती नुस्त्या मार्केटाची. ही नुस्त्या मार्केटाची टॉयलेट आनी कोणी समज 1 नंबरा 2 नंबरा आयलो जाल्यार जावपाचें सोडूच ताका भयंकर मोठो रोग जावपाक शकता. आनी असले वेळार हांगा मुतलो कोण 1-2 नंबरा येतलो कोण काय म्हूण तितलोच गंभीर प्रश्न. ही मार्केटाची भितरली परिस्थिती. हांगाय बी पळय किडे बुजतात आनी असले वातावरणांत आमची कांय ऑथॉरिटी आहा तांणी खरें हांगा लक्ष घालपाक जाय, पूण हे कोण घालनात आनी ताका लागून बिमारी जी आसा ही वाडपाक शकता. नुस्तेकारूय बरो न जावपाक शकता आनी नुस्तें खावपाक येता व्हरपाक येता तोय बी बरो न जावपाक शकता. कशी किडी पडल्या पळयात. ही परिस्थिती चावडी काणकोण ह्या नुस्त्या मार्केटाची सामकी वायट परिस्थिती आसा. गेल्ले कितले अशी वर्सां म्हाका दिसता आतां तेमी 10 वर्सां डिमांड करता तेंगे एक टॉयलेट ना सादी. आतां इतली म्हाका दिसता तेमी कांय म्हणल्यार 70-80 जाण तरी मायजूच आहा हिंगा मेंबर्स आहा. तेंकां तुगेली टॉयलेट ना, तेंकां एक वॉश बेसीन ना, नळ सारको ना, तुगेली गटर तुगेली ती घाण. तेंकां तेंची परिस्थिती कितें जाता आसतली. त्या मनशाक विकता तितले तेमी धंदो करता ते म्युन्सिपालिटीक पयसोय भरता. आनी जसो तूं म्हाका क्वेश्चन केला की तूं एक म्युन्सिपालिटीचो मेंबर जावन सुद्दां तुजें हें जायना म्हणून हांवें पर्सनली 2-3 फावट कळयलें ह्या इशूवाक लागून. तरी आसतना हेजेर एक्शन जायना. म्हणजे एक हायजिनीक तुगेलो एक जण म्हणटा पळय हायजीन ही तुमकां हायजिनीक दिसता खंयचे हितून. हितून कोण बरो आसलो मनीस म्हळ्यार बंद आसून पडपाचो. आनी तेंची अवस्था आतां जो पयशे भरून समज इन रिटर्न तेंका ही घाण मेळटा जाल्यार ही म्हाका दिसता स्वयंपूर्ण जेन्ना आमी गोंय आनी आमचें म्हणटा तेन्ना सरकारान थोडे तरी लक्ष घालपाक जाय. काणकोण हेल्थ सेंटर आसा, हेल्थ ऑफिसराची ड्युटी उरता की हेल्थ ऑफिसरांनी हांगा पळोवपाक जाय, किडे बिडे पडल्यार ते निवळ करूंक जाय, वखद मारूंक जाय. पूण हे अधिकारी हांगा येना तशें दिसता तुमकां. ना अधिकारी येना जाल्यार सुद्दां तांकां आमी घेवन येतले. हांव तांकां हिंगाच्यान उतर दिवन वयता की हांव तांकां विदीन अ वीक तुगेलो हाडून तांकां कितें इन्स्पेक्ट करून लायता आनी कितें आहा हिंगा निवळ करपाक लायता. समज हांव परत एक सांगतलो की म्युन्सिपालिटीच्यान समज जायना म्हणटा जाल्यार मागीर स्वताचे करतना तांकां टॉयलेट बांदून दितलो जाल्यार. कित्याक 10-10 वर्सां डिमांड एक करप आनी ती एक बारीकशीच डिमांड जावप ना जाल्यार ही म्हाका दिसता हिंगा आमकां लजेची गजाल. ही नुस्तेकारांनाय हांगा बसता ताची टॅक्स भरतात, कितें तरी भाडें दितात आनी तांकां भाडें दितरी तुमी सुविधा बी दिवपाक जाय म्युन्सिपालिटीन. पूण ही सुविधा कित्याक लागून दिना. कितें आसता आमी तेंच तुमचे परत तुमचे हितूंतल्यान माध्यमांतल्यान सांगतलो की इलेक्शन जशें लागीं पावता तशें म्हाका आतां इलेक्शन लागीं पावपाक जाय जाल्यार तांकां आश्वासन खूब मेळटलीं. आतां मार्केट बांदपा म्हणटले, मार्केट न्यू बांदता हें तुमकां आनी घाण मेळपाक ना. तर ती म्युन्सिपालिटी आमची थंय ऑपोजीट आहा. गेल्ली 5 वर्सां जावन गेली आतां 6 वर्स लागतले म्युन्सिपालिटी बांदत चालू आहा. आनी परत हे मार्केट समज चालू जाता जाल्यार परत मार्केटाक समज एक 2-3 वर्सां जाल्यार ह्या घाणीन रावप लोकांनी. मातशें तरी एक मनीसपण आसपाक जाय आनी एक तुमी बाकीचे सुण्यान एक मनीसपण ना तेन्ना तरी तुगेलें एटलिस्ट तांकां करून दिया म्हणटा नाल्यार आमी इनिशिएटीव घेवन आमी करून दिता. FDA अधिकारी आसता पळय ते चड अशे नॉर्थाकूच धाडी घालतात, सावथाक धाडी घाल्ल्यो आयकनात. आमी न्यूजाचे खूब फावटी पळयतात. सावथाक सगळें बरें आसा म्हूण ते धाडी घालनात काय कोणालो प्रेशर आसा म्हूण धाडी घालनात.
म्हाका दिसता तुगेलो हायजीन अनहायजीन म्हणटा तो तुगेलो केन्ना प्रेशर आनी हें पडून येवपाना. फाल्यां समज हिंगा मलेरिया तुगेलो डेंगू जाता बाकी जाता तो नॉर्थाक जाता आनी हिंगा जायना असो कांय ना. आमची हांगा तुगेलो जाती म्हाका दिसता लास्ट इयर मॅक्झिमम केसीस आमी काणकोणा आहल्यो मलेरिया डेंगूच्यो. आनी तरी आसतना समज ऑथॉरिटीक अशें करून कांयच तुगेली रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना जाल्यार आमी एक तांकां लेटर करतले तुमी या तुमकां आमी जागी दाखयता अनहायजीन तुमी पॉयंट दाखयता तुमी तेजेर वचोन ती कारवाई करा. आनी हो जो पॉयंट आसा हो पॉयंट म्हणटा खरें म्हणल्यार आमी ह्या आमच्या नीज गोंयकारांक तेमी आयज म्हणल्यार कितलींशीं वर्सां 1998 हेजें इनॉग्रेशन जाल्लें आसतलें ह्या बिल्डिंगेचें पूण तेजी पयलीं सावन आमी धंदो करता तेमी मार्केटान येवन नुस्तें विकता पूण आयज म्हणल्यार तांकां सुद्दां तुगेलो फोन केन्ना. तावडी काणकोण गोवा हो काणकोणचो तालुका आनी हो तावडेवलो मेन बाजार. हांगा कितें जालां हांगा ऑपोजीट सायडीच्यान म्युनिसिपालिटीची व्हडली बिल्डींग आसा आनी ऑपोजीट सायडीच्यान नुस्त्या मार्केट आसा. नुस्त्या मार्केट 1998 बांदिल्लें आनी तेन्नाच्या नंतर हांगा दुर्लक्ष जायत आसा. हें जें आसा हें नुस्त्याचें उदक वचपाचें गटर पूण ह्या गटारान पिशव्यो उदकाच्यो बाटल्यो फातर आसात आनी हें उदक सगळें स्टोर जालां आनी हांगा सामकें किडे पडिल्ले आसात आनी किडे पुसपुसतात. आयज काणकोणाक किडनीचे पेशंट आसात ते वाडत रावल्यात. वान 100चे आंकडो पावला. हॉस्पिटल फूल जालां पूण कोणाक पडिल्लें ना. हॉस्पिटलाचे काही अधिकारी आसात तांणी हांगा पासय मारपाचें उरता हातून वखद मारपाचें उरता ते येतात काय ना ते बी खबर ना. आनी आमचे ऑथॉरिटी खंय तरी दिल्ल्या काय कितें म्हणून लोक तितलो गंभीर प्रश्न करतात. आयज लोकांक पतप नाना नमुन्याचे रोग जातात आनी तातूंत दुश्काळांत 13वा म्हयना म्हणून हांगा जे पळयलें जाल्यार सामकें बिकट परिस्थिती आसा. उदकांत किडी पडल्यात. टॉयलेटीन वतलो म्हणजे टॉयलेटीन वचपा सारकी परिस्थिती ना. टॉयलेट सामकी ओसाड पडिल्ली आसा आनी आमचें शासन प्रशासन करता कितें म्हूण लोक प्रश्न करतात. त्याच बरोबर नॉर्थाक FDAच्यो लगातार धाडी पडटात पूण सावथाक आनी स्पेशली काणकोणाक खंय धाडी पडिल्ले आयकनात. एक्सपायरी जाल्लें दूद विकतात, एक्सपायरी जाल्ले केक विकतात, बाकीचे एक्सपायरी म्हाल उरता, मार्केटान येतलो जाल्यार दुर्गंधी पसरिल्ली उरता. हें काम करप कोणें? पब्लिके. तुमी पब्लिके कडच्यान वेवस्थीत टॅक्सां घेतात, टॅक्स बंद जाल्यार फायन मारतात जाल्यार जे अधिकारी हांगा लक्ष करनात तांचो पगार कित्याक कट करनात, तांकां फायन कित्याक मारनात असो लोक गप्पीत प्रश्न करतात. जसो पब्लिकेक फायन मारतात तशीच आतां अधिकाऱ्यांक फायन मारची म्हूण लोक डिमांड करपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.